मायनिंग पीपल्स फ्रंट मंत्री राजकीय पक्ष आणि मायनिंगातल्या जबाबदारांचे उमरे जोरून कशें तरी करून एकदाचे गोयचे मायनिंग परत सुरू करूंक सोदता। मुख्यमंत्री पर्रीकारांनी केंद्राक मायनिंगाचेर एक न्ही कितलेशेच खेपो बरोवन जाले, मात ताचे पत्र व्यवहाराक दिल्लींतल्यान कोणूच जाप सुद्दां दिवंक सोदिना। UPA सरकारा वेळार तेन्नाचो पंतप्रधान मनमोहन सिंग आणि बाकीच्यांचो जाणवंदारां बरोबर मायनिंगाचेर 3 बसका जाल्ल्यो। आताच्या प्रधानमंत्र्यान खंय मायनिंगातल्या शिष्टमंडळाक अजून अपॉइंटमेंट सुद्दां दिल्लो ना। दुरुस्ती विधेयकाची प्रक्रिया पळयल्यार येता त्या संसद अधिवेशनात कायदो दुरुस्तीक येवप कठीण। मायन्स मंत्रालयान विधेयक दुरुस्तीचो ड्राफ्ट तयार करून तो कायदो मंत्रालयाक धाडचो पडटा। कायदो मंत्रालय तो ड्राफ्ट अप्रूव्ह करून परत मायन्स मंत्रालयाक धाडटा। मागीर तो मायन्स मंत्रालय कॅबिनेटाक धाडटले। थंय तो पास जालो जाल्यार उपरांत तो संसदे मुखार येवपाचो। संसदीय कामकाज समितीन ते संसदेच्या कामकाजांत तें विधेयक घेवपाची तजवीज करची पडटा। अधिवेशनाक आतां फक्त 8 दीस उरल्यात। मायन्स कायदो दुरुस्ती विधेयका विशीं मोदी सरकारान कसलीच ठोस पावलां उखल्लेली दिसनात। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण मायन्स मंत्रालयान कसलोच ड्राफ्ट तयार केल्लो ना, कसलीच फायल कायदो मंत्रालया कडेन धाडूंक ना। इतलेंच न्ही तर मुख्यमंत्री पर्रीकारान केंद्राक धाडिल्ली फायलूय तश्शी पडल्या। प्रुडंटान दक्षिण गोंयचो खासदार नरेंद्र सावयकाराक विचारले, अधिवेशन 8 जानेराक सोंपपाचें। मोदी सरकाराचेर ताका खंय पुराय विस्वास। मायन्स कायदो दुरुस्ती विधेयक 11 डिसेंबर ते 8 जानेर मेरेन केन्नाय येवंक शकता म्हूण तो अजूनय उलोवन दाखयता। सध्या केंद्रांतले BJP वाले 5 राज्यांचे विधानसभा वेंचणुकांनी बिजी। वेंचणुकांचे निकाल 11 डिसेंबराक। गोंयचे खासदार आमदार मंत्री सांगता ते प्रमाण 11 डिसेंबरा उपरांतूच मायनिंगाचेर कितें तरी विचार जावंक शकता। BJP खंय केंद्रा कडेन संपर्क दवरून आसा। मजगतीं 11 ते 13 डिसेंबर मेरेन गोवा मायनिंग पीपल फ्रंटान दिल्ली जंतर मंतराचेर धरण्याची तयारी केल्या। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।